Thivri Bargaon residents have voiced their strong opposition to a staggering 600% increase in house tax imposed by local panchayat. Furious over the hike, villagers approached the panchayat demanding a reconsideration of the decision. Responding to the public outcry, the panchayat has agreed to revise the tax increase, reducing it to 100% hike instead of the initially proposed 600%. The decision comes after heated discussion with the local community. पेंडिंग इश्यू तेजेर फक्त आमी कंप्लायन्स मागपाचो जो तो एक तशें जाता पूण आमकां अशें दिसता की जे कशें काम आसा पळय न्हू तें एक आपल्या स्पिडीर जे पंचायतची बॉडी आसा ती करिना म्हणजे तेका स्पीड जावंक जाय आसली खंयच्याय कामाक जे आमी इतले पेंडिंग इश्यू हांव जे 7 वर्सांचे म्हणटा भितर मेजर अशे 2-3 इश्यू आसले मेजर जो आतां इश्यू आसा तो आमचो टॅक्स आसा हावस टॅक्स तेजो इश्यू आसा तो मेजर आसा तो फाटल्या 2-3 ग्रामसभा आसा तितून तो विशय सद्या डिस्कशन चालू आसा तो म्हणजे हायक आता जो आमचो हावस टॅक्साचो आसा तो हायक तो आमी आयज ग्रामसभेक मांडला की तो 600% हायक आसा म्हणून पयलींच्या पेक्षा एक्झिस्टींग आनी तो जनरल पब्लिकेक त्रास जातलो. आता कितें जाता की ग्रामसभेची उपस्थिती हांगा तिवऱ्यो ग्रामपंचायतीक भरपूर कमी लोकांक हें खबर ना जे कितें आसा तें आमी अशें म्हणिना की ते भितर इन्क्रीज जो आसा पळय हावस टॅक्स तो जावचो न्ही जावकूच जाय कालांतरान खंय ना खंय चेंजीस जावंक जाय कित्याक बाकीच्यो खर्च वाडटा बाकीचे तेंचे आमकां सर्विसीस वाडटा सो तेका लागून पण तेजी एक लिमीट आसा हें आमी पंचायतीक सांगलां तेंच्यांनी जो हायक केला तो प्रपोज केला 600% केला तो आमी कितें म्हणटा जो कितें आसलो फाटल्या फावटी तो एक 100% हायक सुद्दां डबल जे कितें आसा तें करचें अशें म्हणून आमी तांकां सजेस्ट केलां. दुसरो जो पॉयंट आसलो तो आमचो पंचायतीची शॉपां जी की आमची एक्झिस्टींग पयलींची ओल्ड पंचायत आसली ती 14 शॉपां आसली तितूंतली फक्त 6 जाणांनी परत आसा तो लीज केला आनी एक प्रॉपर चॅनलान खंय तरी पंचायत बॉडीन सोल्युशन काडटा ग्रामस्तूय ताका सगळे एग्री आसा पण 7 जाण अशे लोक आसा जी पंचायतीची शॉपां ते कोर्टान गेले पंचायतीक ते फुकट चलयता कांयच रेंट येना हे लॉस जे आसा आनी एक म्हणजे ते पंचायती शॉपां रेंटाक घेतली आनी ते लॉसान सद्या आतां एक रेंटूय पे करिना आनी तितून ते पंचायती शॉपाच्या पंचायती विरोधान कोर्टान गेल्या हो एक रेव्हेन्यू कांय ना आनी वयल्यान लॉस आसा. तेज्या उपरांत जो आसलो आमचो तो KTCL जे बस स्टँड आसले ते अजून आमचे थोडी शॉपां आमची जी जागा आसली पंचायतीची ती आमी बस स्टँडाक दिल्ली तेजे अजून कांय सोल्युशन येवंक ना म्हणजे पेंडींग इश्यू सरपंचान तेच आन्सर केला की हे कॅबिनेट जे मिनिस्टर आसा थंय हें डिस्कशन चालू आसा पूण हेजो अजून कांयच अपडेट ना म्हणजे आमचे जे पंचायतीचे न्यू ऑफिस सुद्दां आसा पळय तें सुद्दां आमी पंचायतीच्या ताब्यान जे ऑफिशियली अशें आमकां कांय मेळ्ळें ना आनी तेज्या लास्ट इश्यू मेजर जालो जो जे मेगा प्रोजेक्ट आतां तुमी पळयता की गोंयान सद्या अशी तरी हांव ट्रेंड पळयता पेपरार तरी वेगवेगळ्या पंचायतींनी वेगवेगळ्या गांवांनी लोक जे आहा ते मेगा प्रोजेक्टाक ओपोज करता पण आमचें दुर्दैव की हे तिवऱ्यो वर्ग ग्रामपंचायतीन व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो चामुंडारी वरपाक तेज्या फाटोफाट आतां शिवानी बिल्डराचो एक प्रोजेक्ट येता पूण कोणूच म्हणटा तेका ओपोज करिना सो ह्यान पयलीं आमी रेजोल्युशन घेतलेलें पंचायतीन की खंयचोय मेगा प्रोजेक्ट येतलो ते प्रॉपर चॅनल प्रॉपर तेका लायसन आसतलें तेका कोण कांय आडोवंक शकना पण तो येयलो प्रपोजल तो ग्रामसभेन दवरचो आनी मागीर फुडें वयचें तशें करीत आसतना सगळीं जी लायसनां आसा ती ह्या पंचायत बॉडीन तांकां दिल्ली आसा कायद्यान कितें आसा ती दिवचीच पडटली पूण तो ग्रामसभेक घाली नासतना ती फुडें गेल्लें आसा सो हे अशे खुबशे इश्यू आसा ते ज्या हितून आमकां आन्सराची मेळ्ळी ते आमी एज अ ग्रामस्थ आमी सॅटिस्फॅक्टरी ना ते कालांतरान कितें करता की हे जे बिल्डर आसता ते पंचायतीक घट धरता आनी जे ओपन स्पेसी आहा ते प्लॉट करून विकता अश्यो काही केसी आमकां हायलायट जाल्ल्यो आसा आनी आमी आयज त्यो पंचायतीच्या फुड्यान ग्रामसभे निर्देशनाक हाडलेल्यो आसा सो ते आतां कितें करता तेजें आमकां पळोवचें पडटलें. सेकेंड म्हणजे आमची एक स्मशान भुमी आसा तिवरें आसा आमकां स्मशान भुमीचो कांयच इश्यू ना स्मशान भुमी खूब वर्सां पासून आसा ती आमचो प्रश्न इतलोच आसा की स्मशान भुमीक तेकोन आमची मानस आसा ती डायरेक्ट शेतकऱ्यांक लिंक आसा जे उदक दर्याक भितर येता आनी भायर येता ते मानशेचेर सगळें डिपेंड आसा सो फाल्यां सकाळीं ते क्रीक जी आसा ती खंयतरी सपोज फाल्यां आमकां रिपेर करतलो जाल्यार भितर कितें जमा जाल्ली गाळ आसा ती काडटलो जाल्यार ते शेवेल कितें देंवयतलो जाल्यार ती वाट जी आसा ती बंद जाल्ली आसा सो आमी तेंच सांगलां की आमचो